स्वराज गोमंतकान घडोवन हाडलेली रॅली आयज आमकां 9 वर्सां कंप्लीट जाता। ही आयज म्हाका दिसता सगळ्यांत 9 वर्सांतली सगळ्यांत मोठी रॅली, व्हड संख्येन लोक आयिल्लो आसा। आणि आयज आमकां प्रमुख पावणे म्हणून विराज देसाय जे बजरंग दलाचे चीफ ते सुद्धा आयज आमकां आयिल्ले आसा। तशेंच म्हापशेचे आमदार आणि उपसभापती ते आमच्या वांगडा असले। तशेंच हल्दोणचे एक्स MLA कल्याण टिकलो सर ते असले वांगडा। आमची CP तर सदांच आसता आमच्या वांगडा, आमची म्युन्सिपलची बाकीचे सगळे कावन्सिलर सदांच आमचो तेंचे आनी आमचे वांगडा ताळमेळ म्हणू शकता, सदांच तेंचो सपोर्ट आसता। आणि मेन थिंग म्हणटा सांगपाचें म्हटल्यार प्रेस जे आमकां 9 वर्सां आमकां कंप्लीट करपाक सदांच सपोर्ट प्रेस प्लेज अ मेजर रोल इतकी संख्या हाडपाक। प्रेसान सदांच आमकां सहकार्य केल्लो आसा। आणि मागता की बाकीचे लोक सुद्धा आम्ही ह्या फावटी आम्ही पळयतात की सगळे म्हणजे नॉट ओन्ली गोंयकार असे पण एक हिंदू म्हणून सगळे तरेचे म्हणजे गुजराती समाज जर राजस्थानी समाज सगळो समाजचे लोक आयज आमकां हांगा रॅलीन सहभागी दिसता। पळोवपाक बरें दिसता की खंय तरी एक हिंदू म्हणून म्हणजे खंय तरी एक जेन्ना नेशन बिल्डींग आमकां सदांच शिकयल्लें आसा की राष्ट्र प्रथम, सो जेन्ना नेशन बिल्डिंगा खातीर जर काम जर करता एक राष्ट्र जर बरें घडोवपाचें आसा जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी वांगडा येवन काम करपाचें आसा। तशेंच आयज पळोवपाक येता सगळे मोठ्या संख्येन जर लोक येल्लो आसा तांकां मागता की हेजे फुडें आमची रॅली वयतली। तर टॅक्सी स्टँडार आमचो कार्यक्रम चालू आसा, हे सगळी रॅलीची समाप्ती टॅक्सी स्टँडार जातली। खातीर आमी श्री पब्लिशराक नमन करून एक आमचे स्वराज गोमंतक आयज 9 years तेजें कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा। आयज जावन आसा शिव जयंती दीस। Today everyone knows Shiv Jayanti Maharaj Chhatrapati Shivaji Maharaj was a great Maratha leader, was a warrior and a very good person. ताणें सगळे कमवीत घेवन ताणें आपलें बरें काम केल्लें आसा। So today we all, in that respect, we all gathered here today from everywhere, especially from Bangladesh, and we have with us we have our Deputy Speaker and Max MLA Joshua, and also Amay Narita, and everybody and the members of everybody. So today now they started rally from here, and everybody have come in. All the Shiv Bhakta have come in large numbers. So I pray that every year this Swaraj Gomantak has been very successful and we should take it forward every year and every year. Thank you. स्वराज गोमंतकान आयोजित केल्ले शिवजयंतीची रॅली तर आमी 9 वर्सां पळयत आयिल्ले आसा। हांव मुद्दामूच सिद्धार्थाक आनी अमय कॉंग्रॅच्युलेट करता, कारण वार्षिक हो कार्यक्रम घडोवन हाडपा खातीर तेंच्यांनी जायते प्रिपरेशन्स करचे पडटा, जायतो वेळ काडचो पडटा। दोगूय जाण सक्सेसफूल बिझनेसमॅन जावन आसात, तरी आसतना वेळ काडून टायम काडून बरे भशेन प्लॅन करून कार्यक्रम घडोवपा खातीर ल्हान भुरग्यांक आमकां दिसपाक येता फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरून तांकां इनवॉल्व करून एक बरे भशेन मेसेज धाडूंक शकता टू सोसायटी विथ रिगार्ड्स टू रिमेंबरिंग छत्रपती शिवाजी महाराज ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी, integrating प्रत्येक सेक्शन्स ऑफ सोसायटी रायट फ्रॉम द यंग एज टील द ओल्डस्ट। म्हाका दिसता म्हाकाय खबर आसतना ओल्डस्ट मेंबर हांगा कितले वर्साचो आसूंक शकता, बट आमकां पळोवपाक येता की प्रत्येक एज ग्रुपाचे मनीस हांगा जमलेले आसा टू सेलिब्रेट दीस ग्रेट ओकेजन। अशी रॅली प्रत्येक म्हापशाभर भोंवतली आनी इट वील कन्क्लूड बॅक एगेन टॅक्सी स्टँडाचेर कन्क्लूड जाता। सो आमकां हांगा प्रत्येक वर्सा आमी येत आसतात टू बी पार्ट ऑफ द सेलिब्रेशन, आनी हे कार्यक्रम जो आसा ते चालू दवरचे आनी टॅक्सी स्टँडाचेर जसो रॅली सोंपतलो तो एक ल्हानसो कार्यक्रम आसतलो। हांव प्रत्येक म्हापशेकारांक विनंती करता येवचे आनी बी पार्ट ऑफ दीस ग्रेट सेलिब्रेशन।